तुवें जशें सांगलें की तुमी आयच्यान जे प्रोटेस्टाक आहा म्हणजे तुमकां जो न्याय जाय त्या बद्दल सांग। आयज आमी सांजेच्या वेळार हांगा येयल्ले आनी आमचे जे डिमांड आसा ते टीसीपी डिपार्टमेंटान घातले, पण जेन्ना टीसीपी डिपार्टमेंट ऑफिस ओपन आसलें तेन्नाच्यान बंद जायसर तेंचो एकटोय कोणूच येवंक ना। लेटर इनवर्ड केलें, तांकां सांगलें पासून की आमच्या स्टाफान सांगलें की हांव आमदार सकयल बसलां म्हणून, पूण एकूय टीसीपीचो रिप्रेझेंटेटिव्ह आयच्या दिसा तरी येवंक ना। आतां रात जाल्ली आसा, आतां आठ जाल्लीं आसा आनी आमी जसो निर्धार घेतलेलो आसा की आमी रातभर हांगा रावतले, फाल्यां समज येना फाल्यांय रावतले आनी लोकांक दाखोवन दितले की हो जो सरकार आसा हो कितलो फोटकिरो सरकार आसा तो। जेन्ना एक आमदार कंप्लेन करता जे इनलिगल मेगा प्रोजेक्टाचें जे काम चालू आसा, एनवायरमेंट क्लियरन्स तेका ना, एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाचे थ्रू तेका स्टॉप करपाचें म्हणून येयल्लें आसा। एक न्हू 2 इन्स्पेक्शनां केली, थंय उदकाचो प्रचंड प्रमाणात जो झरी फुटलेले आसा, एक्विफायर आमचे डॅमेज केल्ले आसा, WRDन इन्स्पेक्शन केल्लें आसा, टीसीपी येयले इन्स्पेक्शन करपाक, पण तेंचो आजून पर्यंत रिपोर्ट कांय ना। आनी असले मेगा प्रोजेक्टांक जो सपोर्ट जो आसा हो बीजेपी सरकार दिता। तशेंच रिटेनिंग वॉल कन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा, कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल बिचाचेर, आनी वायलेशन CRZचे वायलेशन करून तेजेय डेमोलिशन मागलेलें आनी तेजे जे हें आसा तेजें इन्स्पेक्शन पासून ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटान करूंक ना। हितून अशेंच दिसता की ह्या सरकाराक इनलिगलिटी प्रमोट करपाची संवय जाल्ली आसा। ह्या दिल्लीकार जावं ह्या भायली लॉबी जी आसा, ह्या रियल इस्टेट लॉबी, हॉटेल लॉबी, कसिनो लॉबी हांकां पूर्णपणान सपोर्ट करपाचो आसा आनी बारीक सामान्य लोकांचे तांकां मातूय पडलेलें ना। टीसीपीचो कायदो जो आसा तो कायदो एक सांगता, पूण हे कायद्याच्या वयर वचोन तांकां बोर्डान घालता। तेंच्याच बोर्डान जो कन्सल्टंट म्हणून आसा, मेंबर म्हणून आसा परेश गायतोंडे, तो ह्या जे बिल्डर आसा तेंचो RCC कन्सल्टंट आसा, तेजेर आजून पर्यंत कांयच एक्शन घेतलेली ना। आनी अशी कितलीशी कन्सल्टन्सी तो करीत आसा आनी गोंय विकीत आसा। ताका आजून पर्यंत तो मेंबरांतल्यान भायर काडलेलो ना, तो टीसीपी मेंबर आसा बोर्डांतल्यान भायर काडलेलो ना। आनी हे जे डिपार्टमेंट हे ऑफिस जे आसा आयज आमदाराक हांगा हाडून दवरिता, आमदाराक भितर ऑफिसान वचपाक दिना, म्हटल्यार आयज एक हुकुमशाहीचो सरकार हो हांगा दिसून येता। बीजेपी सरकाराक मात बसून पडलेलें ना की बाबा गोंयांत चलना कितें, गोंयकार कशें जगता, गोंयकार कशें काबार जाता, गांव कशें काबार जाता, गांवचे उद्योग कशे काबार जाता, धंदे कशे सोंपलेले आसा। आमचे दुसरे वाटेन हो सरकार सांगता की आमी आत्मनिर्भर करतले, स्वयंपूर्ण करतले, पण जे आमचेच सांगूंक सोदता जे आमचे नुस्तेकार भाव आसा तेंची तुमी पोटां मारून तांकां स्वयंपूर्ण करतले। जे आमचे बारीक धंदेकार आसा, जेंची शॉपां आसा, तुमी मेगा प्रोजेक्टाच्या नांवान तांकां प्रोपोज रोड दाखयता आनी 15 मीटर प्रोपोज रोड दाखयता, सगळे आमचे बारीक लोकांची धंदे शॉपां आसा, रेस्टॉरंट आसा, जावं बाकीचे कितें आसा हे सगळे धंदे काबार जातले। हे आयज बांबोळे पुरतीच ना, हे गोंयभरांत प्रत्येक गांवांनी हे चालू जाल्ले आसा। अर्बनायझेशनाचो हो प्रकार जो आसा हो गोंय सोंपयतलो, गांव उरपाचे ना, सगळे अर्बनायज जातले, सिटीज जातल्यो आनी जो पर्यावरण आमी पळयता आनी एक आमचो सोबीत गोंय आमी म्हणटा हें सोबीत आनी खंयच उरपाचें ना। सो आमी हांगा बसल्या, आयज रातचे हांगा रावतले, न्हिदतले। एकूच सांगपाक सोदता गोंयकारांक की हो सरकार आनी ह्या सरकाराचे जे रुलींग चीफ मिनिस्टर आसूं, टीसीपी मिनिस्टर आसूं, हांकां मात बसून पडलेलें ना। त्या दिसा आमी कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट केलो, कोणाचो एक स्टेटमेंट ना, कांय ना, कितें घेतलां तें घेवन सुशेगाद आसा, हॉलिडे मनयता आसतले, फोटोज भायर वचून व्हडले व्हडले घालता, बट गोंय हांगा सर्वनाश करपाक तेंच्यांनी दवरिल्लें आसा। मात आमी एक सांगूंक सोदता की आमी तें करपाक दिवची ना आनी तुमी जी फोटिंगपणां केल्या आनी तुमी कशें गोंयकारांक काबार करपाक सोदता हे प्रत्येक टायम आमी एक्सपोज करतले आनी त्याच धोरणान आयज हांगा आमी बसलेले आसा। रात दीस एक करतले, मात तुमकां हे गोंय काबार करपाक दिवपाक ना। मनोज, तुजे हेजेर कशें स्टेटमेंट आहा? कारण एक गांधीवादी म्हणल्यार गांधीगिरी जेन्ना एक म्हणटा पळय शब्द
की गांधीगिरीच्या माध्यमांतून वचत जाल्यार एक सत्याचे जीत जातात? हिस्ट्री आसा की थोडी बॅटल्स आहा ती नॉन व्हायलन्सान जिखलेली आसा आनी थोडी बॅटल आहा ती व्हायलन्सान जिखलेली आहा. सद्या मेरेन आर्जीन जो मार्ग पत्करला गेली 8 वर्सां तो आमचो गांधीगिरीचो आसा, नॉन व्हायलन्साचो आसा. पण एक टायम असो येतलो जर हो सरकार असोच वागत गेलो, आमचे गोंयचे जमनी भायल्यांक विकीत गेलो, भायल्यांच्या मेगा प्रोजेक्टांक लागून त्यांच्या बिल्डिंगेक लागून आमच्या गोंयकारांची घरां मोडीत गेलो, शॉपां मोडीत गेलो, व्हडले व्हडले रस्ते गांवच्यान प्लॅन करीत गेलो, जाल्यार एक टायम असो येतलो गोंयच्या भुरग्यांक, गोंयच्या तरणाट्यांक आनी गोंयच्या लोकांक हत्यार हातीन घेवचे पडटले. आनी तेन्ना हो नॉन व्हायलंट जो आयज प्रोटेस्ट आसा ना, नॉन व्हायलंट जो मुवमेंट आसा तो व्हायलंट जातलो आनी हेका कोण आडोवपाक शकना. कित्याक जी गजाल जर नॉन व्हायलन्सान जायना जाल्यार तेन्ना व्हायलन्सो यूज करचो पडटलो. सद्या मेरेन आमी पेशन्स काडून आसा, आमी खूब पेशन्स काडटा. हांगा मायग्रंटांक जेन्ना आमी तेंकां इल्लीगल कितें करता म्हणून जेन्ना एक्सपोज करपाक वयता तेन्ना ते आमकां गाळयो मारता, धमक्यो दिता आनी आमी वोगी रावता. अजून मेरेन तरी आमी वोगी आसा. आतां परिस्थिती अशी गोंयांत जाल्ली आसा की हे मायग्रंट आमच्या गोंयकारांक घरांत येवन मारपाक लागले. सो आमी कितले मेरेन वोगी रावतले हो एक क्वेश्चन मार्क आसा. पूण जेन्ना हांव सगळ्या भुरग्यांक सांगता, स्पेशली आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा ते, जशे तुमी 8 वर्सां नॉन व्हायलंट हो मुवमेंट तुमी करीत आसा, तो अजून मेरेन हो नॉन व्हायलंट आसा तो तसोच नॉन व्हायलंटूच दवरया. आनी जेन्ना व्हायलन्स करपाची पाळी येतली तेन्ना आमीच तुमकां सांगतले की बाबा आमी सगळे मेळोन व्हायलन्स करया म्हणून. पूण सद्या तरी परिस्थिती आमी तुमचेर हाडचे ना आनी आमी सद्या व्हायलन्स करचे ना. कित्याक आमकां जाय हे मुवमेंट वाडलेले, ही चळवळ वाडलेली. उदक अजून गळ्याकडे पावलेले आसा. जेन्ना नाका कडेन पावतले, नाकान जेन्ना ते वचपाक चालू जातले तेन्ना मागीर ह्या मुवमेंटाचो कोर्स आसा तो चेंज जातलो. पूण सद्या तरी नॉन व्हायलंट मुवमेंट, जसो आयज आमचो आमदार बसला, एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह, गोंयकारांचो आमदार, एकटोच गोंयकारांचो आमदार ह्या फूल असेंब्ली ना, तो म्हटल्यार विरेश बोरकर. हो सगळे MLAंक विश्वजीत राणेन सांगलेले आसा की 39A 17(2) प्रॉब्लम फक्त विरेश बोरकराक आसा, बाकी सगळे 39 आसा तांकां सगळे जाण सगळ्यांक मान्य. जे सगळे पॉलिटिकल जे आयज जे लिडर्स आसा नाल्यार आमदार आहा तांकां सगळ्यांक मेगा प्रोजेक्ट आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येयल्ले जाय. कित्याक येयल्ले जाय? आयज जर इलेक्शन जर फंड करतले जाल्यार फक्त दिल्लीकार फंड करता, हे बिल्डर लॉबी फंड करता आनी ताका लागून ते एक्सपेक्ट करता की आमच्या हितून येवपाचे, व्हडले व्हडले कन्स्ट्रक्शन येवचे, गांवची पाड घालची आनी ते तेंच्या कडल्यान पयशे घेवचे आनी मागीर ते लोकांक वाडचे. हो सिस्टम सध्या चल्लेलो आसा, इन्क्लुडींग पंचायती पासून MLA पासून सध्या हेच चल्लेलें आसा. नाल्यार सगळे ओपोज करपाचे, ओपोज करिना हेचो मिनींग कळटा. एकटोच MLA आसा, एकूच पॉलिटिकल पार्टी आसा जे ह्या बिल्डर लॉबींग कडल्यान फंडींग घेना, बिल्डर लॉबिंगेच्या फंडिंगेचेर ना, बिल्डर लॉबीच्या ऑफरीचेर ना. आनी आमी जो मेरेन आमच्या कडेन जाता तो मेरेन आमी फायट करतले. हांव सगळ्या भुरग्यांकडे मागता, स्पेशली आमचे जे रेव्होल्युशन तुमच्या कडेन मागता की तुमच्याय गांवांत अशे प्रोजेक्ट येता आसतले, प्रोजेक्ट येयला आसतले आनी प्लॅन आसतले. सो ह्या प्रोजेक्टाचेर आवाज काडपाचो आतां टायम येयल्लो आसा. हे प्रोजेक्ट बंद उडोवपाचो टायम येयल्लो आसा. लोकां मदीं वचोन हेची आनी जागृताय करपाचो टायम येयल्लो आसा आनी आमी हे करपाक तयार आसा. विरेश, म्हणजे तुमचो आता कंटिन्यू आता अखिरात तुम्ही रावतले, मेसेज ही सारकी तुम्ही कितें खंय पर्यंत वयतले? पळय, खंय पर्यंत वयतले ते तुमकां येणाऱ्या दिसांनी कळटलें. पूण एक सांगपाक सोदता, हो जो स्टेप आसा हो आमकां घेवचो पडलो. आमी हे उमेदीन घेवना, आमकां घेवचो पडलो कित्याक न्याय हांगा मेळना. आमकां साद्या ह्या PCP ऑफिसान जे गव्हर्मेंट ऑफिस आसा त्या ऑफिसान वचपाक दिना. म्हळ्यार परिस्थिती खंय पावल्या. आयज आमदारांक ह्या ऑफिसान वचपाक दिना म्हटल्यार आमी क्वेश्चन करतले म्हणून, आमी जाप विचारतले म्हणून. ह्या करप्शनान बुडलेलें ऑफिस आसा, हांगा भितूर चॅक करपाक जाय. ईडीन हांगा पयलू रेड मारपाक जाय ह्या ऑफिसान. कित्याक ईडीन बाकी 2 दीस पयलू रेड मारलेली आसा. थंय कितलेशे लँड डिलिंगाचे पयशे गावल्या. सो ह्या ईडीन म्हाका दिसता हांगा ह्या ऑफिसान पयलू रेड मारपाक जाय. हांगा कोण कोण दिल्लीकार येता आनी खंयचे येता आनी ते कसली लेन देन करता पळय हें हांगा कळटलें. आनी समज ना जाल्यार तुमी आमकां कित्याक धाडिना भितर? सामान्य गोंयकाराक, सामान्य आमदारांक तुमी धाडिना म्हटल्यार आतां उरला कितें? म्हटल्यार तुमी हांगा कितें तर साटली पोटली बांदून दवरली आसतली. ती पोटली लिपोवन दवरला म्हूण तुमी आमकां हांगा धाडिना, जाल्यार ती पोटली घेतल्या म्हूण तुमी आमकां भितर धाडिना. आनी हे जे
कामाक आसा जे सेवक म्हणटा आमी सर्वंट म्हणटा, अरे हे सर्वंट खंय उरल्या, हे बादशाह जाल्या, हे राजा जाल्या आनी आमी प्रजा जाल्या. हे बादशाह हुकूम सोडटा पळय तशी हुकुमगिरी जाल्या हांगा आनी कांय उरलेलें ना. सो हो खरें म्हटल्यार गोंयान सामको वायट दीस, सामको वायट अशें दिसता आमकां. कित्याक एक आमदाराकूय धाडिना, लोकांकूय धाडिना, लोक भायर सरता ते पासून उतरां दिता आनी ते सांगता की करप्शन हे एक नंबर 1 जाल्लें. म्हटल्यार हांगा आनी कोण करप्शनाक लागत ना. लोक सारखे विटलेले आसा, लोक सामके विटलेले आसा, लोक दाखोवन दिनासतले मात सामके विटलेले आसा. आनी हांगा जेन्ना आतां आमी बसला उदळच्यान 4 बसला, लोक हांगल्यान वयताना लोकांची एकूच उतर आसता, हो सरकार चोरांचो. डायरेक्ट सांगता आनी हे डिपार्टमेंट जाल्यार सारकेच चोरांचे म्हणटा. डायरेक्ट तोंडार येयल्लो गेल्लो तेच सांगता हांकां सोडू नाका म्हणून. आमकां तितली उतरात पुरो. गोंयकारांच्या आशिर्वादान, गोंयकारांच्या ब्लेसिंगान हे रेव्होल्युशन फुडें येयला. जशें तुमकां आमी सांगला, लयराई देवीची आतां जात्रा जाल्या, जात्रा आसा, 5 दिसाचो व्रत चालू जाल्लो आसा. तर त्या मातयेचो आशिर्वाद घेवन सगळ्या देवांचो, जेजूचो जावं, मागीर अल्लाचो जावं, सगळे जितले आमचे देव आसा, राखणदार आसा, हे सगळ्यांचो आशिर्वाद घेवन आमी हांगा बसलेले आसा. आमचो आमदार आपले हेल्थ सारकें नासतना पासून हांगा बसलेलो आसा, फक्त एकाच कारणाक, आपल्या पोजिशनाक आनी लोकांक एक जस्टीस दिवपाक. तेजे जे पोजिशन आसा एज अ MLA, तेणी जेन्ना असेंब्लीन गेल्लो तेन्ना तेणी कॉन्स्टिट्युशनाचेर हात दवरून शपथ घेतलेली की आपूण लोकांक लागून वावरतलो आनी हे कॉन्स्टिट्युशन फॉलो करतलो. आयज तो करता. आयज खुबशे आमदार आसतले, तोंडान गोंयकारांचे गजाली करतात, भाशणान गोंयकारांचे गजाली करता, पूण त्याच गांवांत जेन्ना मेगा प्रोजेक्ट येता तेन्ना घरान लिपता. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन सगळ्या लोकांक इतलेंच सांगपाक सोदता की आमी आरजी ह्या मेगा प्रोजेक्टांच्या अगेन्स्ट ही चळवळ खूब व्हडली करपाची आसा. आमकां तुमचो तेंको जाय, आमकां तुमचो साथ जाय. जर तुमी आमच्या वांगडा येयले, आमच्या वांगडा रावले, जाल्यार तुमच्या गांवांतले जे मेगा प्रोजेक्ट आहा ते आडोवपाक आमी सक्सेसफूल जातले. आनी ही चळवळ नॉन वायलंट आसा, जशी तुमकां सांगले, नॉन वायलंटूच उरतली. आनी ज्या टायमार वायलन्स करपाचो टायम येतलो त्या टायमार ती वायलंटूय जातली. थँक्यू.